भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भस्थ जाली। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे तेन सांग। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी फावट जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशें सता आणि सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशें सता आणि सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशें सता आणि सदा सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन। सरल्या भावार्थ्यां खातीर मागणे ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो आंकवार मरियेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुझी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता
जाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमीन जेसू जिवंत जाता. साबताची रात उतरून आयताराचे फांते जाताना मोरी मगदलेन आनी ती दुसरी मोरी फोंडाक भेट दिवंक आयली. तो वळ एकसाने व्हड बुयींग कंपनी जाली. सोम्याचो एक दूत सर्गीन तावन देवलो आनी समाधी सरशीन येवन शिळा लोळोवन तिचेर बसलो. ताचें स्वरूप सगळ्यांना बरी परसळतलें आनी ताचें वस्तर हिमा बरी धवें आसलें. ताका पळोवन पर्यागार भियान तरतरले आनी मेल्ल्यां बरी पडले. पूण दुतान स्त्रियांक देर दिवन म्हळें, तुमी कांय भियोवची गरज ना. तुमी कुर्सायल्ल्या जेजूक सोदतात ते हंवसाना. तो हांगा ना. ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणें ताका जिवांत उठयला. येया ताका निकेपिल्ली सुवात पळया. आमच्या अपराधा खातीर देवा बापान जेजूक मरणाधीन केल्लो आनी आमकां नितिवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो. क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनूय आमच्या पातकांत आसाव. पूण क्रिस्त खरोच जिवंत जाला. जेजूचें जिवंतपण आमच्या भावार्थाचें बुन्याद. जेजू सारके जिणी जियोवन जेजूचो पाटलाव करतल्यांकी मेळचें इनाम हेंच. कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक आमी राखोन आसाव. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें
कुशीचें जेसू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस आत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सर्गार सरता अशें दमदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचें राज पुनर्स्थापीत करतलोय. पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेदवा तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमान सगळ्या जुदेयांत सामारियांत आनी संवसाराच्या पंथांतावन पंथा पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळयोन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखलो एका कुपान लिपयलो. अशें चडत वेतना ते आनिकी मळबाकच दिश्ट लावन आसता धवे वस्तूर नेसिल्ले 2 जाण एकाच ताणें ताचे सरशी उबे जाले आनी म्हणाले, गालिलियाच्या मनशांनो, तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेलो तो जेजू जसो तुमी ताका सर्गाक चडोवन वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. जैते वंजल्लो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक परत येतलो. देखून ताच्या दुसऱ्या येण्याक आमी अत्रेगान तयार रावूंक जाय. तवळ पर्यंत आमी ताचे राज ह्या संवसारांत परगटूंक जाय आनी ताच्यो साक्षी जावन जियोंक जाय. अनंत बरीत आंकवार मरये, जशें सोमी तुज्या सांगाता आसा तशें तो आमच्याय सांगाता आसा म्हणल्या भावार्थाच्या धैर्यान जियोंक आमकां तूं फावो कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुझी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं
तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो ओंकार मरियेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवता. पेंतेकोस्ताचो परबेचो दीस आयलो आसता ते सोमेस्त एक सुवातेर संगता मेळोन आसले. तेन्ना एकसने कठीण चड वारें आयिल्ले परी मोळ भारतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसले त्या घरांत भरलो. तो वळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो. त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचसक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत सुदेव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयिल्ले थंय आसले. हो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेलें हर एकल्याक आपापले भाशेन आयकतालें देखून लोक सक्कड तटक जालो. पवित्र आत्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणें. आमचे थंय वस्ती करचो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांतय आमचे संगी आसा आनी आमी जेजूची सुवार्ता जियोवंक आनी परगटोवंक आमकां सगयता. तो आमच्या अस्कतकायेंत आमकां घटाय दिता. ताच्या सात देण्यांनी आमकां भरता आनी आमी आत्मीक रितीन फळां बरी जावंक आमकां आदार दिता. अशें आमी एक आदर्श कुटुंब बांदून आमचे भोंवती क्रिस्ताक प्रकाशूंक आमकां उलो दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये
कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आधी तशीच सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस आत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. सौतो मिस्तेर आंकवार मरयेक कुडी आत्म्या समेत सर्गींक येतात. मोरयेचे स्वर्गावरण सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट म्हणलें सत परगटता आनी त्या बरवशान आमी ह्या संवसारान जियोंक आमकां उलो दिता. देवान मोरयेक पातकाच्या खतांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पैणा उपरांत कुडी आत्म्या सवें तिका सर्गाक वेचें भाग फावो केलें. सडवणेच्या चरित्रेंत मोरयेचो पात्र विशेश आनी विशिश्ट जावन आसा. तिचो भावार्थ गुंड देवाची खुशी करूंक तिचें साधन अगणित देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्म्या समेत सर्गाक व्हेलें. अशें जंय जेजू आसा थंय तिकाय वेचें भाग फावो केलें. देवान मोरयेक कुडी आत्म्या सवे सर्गाक व्हेल्ल्या पासत आमी देवाक वाखणया. सर्गारासची आमची माय आमकां तिचे सरशी येवंक एक प्रेरण जावं. सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट तशें आसता ह्या 4 दिसाच्या संवसारांत यात्रिका परी जियेवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गीचें सूख भोगूंक अत्रेगया. आमची कूड पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्याव तर आमच्या आनी हेरांच्या कुडीक गौरव दिवया आनी आमच्या कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासून रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां एक प्रेरण जावं. मोरये तुज्या किर्तिवंता सर्गी घेण्या वरवीं आमच्या मरणा उपरांत आमची पुलगतर हाळू कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समका येवन तुझी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू.
भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसु. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसु. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसु. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसु. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसु. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगस आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर ओंकार मरियेक सर्ग संवसाराचेर रानी म्हूण कुरवार करतात. अपोस्तलांच्या काळाच्या गितांत अशें म्हळां, क्रिस्त सवे आमी मेल्याव जाल्यार ताचे सवे आमी जियेतल्याव. अखेर पर्यंत तीर रावून जाल्यार ताचे सवे राजवट करतल्याव. जर हर एका क्रिस्तवाक क्रिस्त सवे राजवट करचो रायाळ अधिकार बसयला तर कुडी आत्म्या सोमे सर्गीन घेतिल्ले मरियेक सर्गीम बापान आनी पुतान आनी पवित्र आत्म्यान तिका सर्ग आनी संवसाराचे रानी म्हूण कुरवार केल्या म्हूण सांगूंक आमकां कश्ट मरिनात. सदांच तिचे ससायकाल आमी रावया. सर्गींचे महिमेवंत पवित्र सभेंत सांता भक्तां आनी देवदूतां संगी मोरी आमची माय सोंपता. देवपुताची आवय सावन सोडवणेच्या चरित्रेंत संपूर्ण सहकार दिल्ले तिका देवान सर्ग संवसाराची रानी म्हूण कुरवार केल्या. तर तिका फावो जाल्ल्या ह्या वर्त्या गौरवा पासत आमी संतोश पावूंक जाय आनी सर्गी राजान तिका भेटोवंक दीस मेजूंक जाय. आज सर्गीन तावन मोरी आमची माय ती आमचे पासत देवा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या लागीं विनाती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसावां मागता. तर मोरयेक आमच्या कुटुंबाची रानी म्हूण स्विकार करया आनी सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं कालतेपणी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसु. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसु. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी. एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस आत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसताव. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी ए मोगाळी ए दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौसांचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर. संते सेम त्रिंदादी एकाच देवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मरिये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे
माये आमा पासोत विनाती कर पवित्र सभेचे माये आमा पासोत विनाती कर देव कृपेचे माये आमा पासोत विनाती कर बोवनी तळे माये आमा पासोत विनाती कर रत्नातले माये आमा पासोत विनाती कर अपोट माये आमा पासोत विनाती कर मगा पात्र माये आमा पासोत विनाती कर विचित्र माये आमा पासोत विनाती कर सुबोधनी माये आमा पासोत विनाती कर रसनाराचे माये आमा पासोत विनाती कर सोडवंदराचे माये आमा पासोत विनाती कर भोषणी अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर मनापात्र अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर परगटोंग फवसल्ले अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर पदवेदार अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर दयाळी अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर विश्वासी अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर नीतीच्या आरशा आमा पासोत विनाती कर सनवायच्या सिंहासना आमा पासोत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासोत विनाती कर आत्मिक फलंगना आमा पासोत विनाती कर मान फवसल्ल्या फलंगना आमा पासोत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासोत विनाती कर गुप्त गुलोबा आमा पासोत विनाती कर दाविदाच्या बुरसा आमा पासोत विनाती कर दड्याच्या बुरसा आमा पासोत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासोत विनाती कर सोल्याच्या आरका आमा पासोत विनाती कर सर्गींच्या दरवट्या आमा पासोत विनाती कर पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासोत विनाती कर पिडेस्तांचे बलायके आमा पासोत विनाती कर पत्क्यांच्या आश्र्या आमा पासोत विनाती कर दुखेस्तांचे बुसावणे आमा पासोत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासोत विनाती कर पोडव्यांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर पत्रियार्कांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर प्रवादींचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर अपोस्तलांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर मार्तिरांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर अंक्वारींचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर सैंबाच्या कथाबीन गर्भे संभवले रान्ये आमा पासोत विनाती कर सर्गिंगेतले रान्ये आमा पासोत विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर कुटुंबाचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर समाधानाचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले भोगो समका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले दयेन ऐकमका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले काकोळतामची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करी नाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं शासनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत अंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वाक्य 20 आनी 7 तावन 30 आनी 8. जेजू म्हणालो, पूण म्हाका कान दितेल्या तुमकां हांव सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा, तुमकां द्वेशितल्यांक बरें करा, तुमकां शिरापतल्यांक आशिर्वाद दिया, तुमची निंदा करतल्या पासत मागा, तुका एका पोल्यार मारतेल्याक दुसरोय पोलो दाखय, तुजो शेलो काडून व्हरतेल्याक तुजो दोगलोय व्हरूंक आडाय नाका,
तुजे लागचें विसारतल्या हर एकल्याक दी आनी तुजें मन कितें आसा तें कोणेंय काडून वरीत जाल्यार ताचे लागचें पाटी विसारिनाका। हेरांनी तुमचें थंय कशें चला सय म्हूण तुमी अपेक्षितात तशें तुमी तांचे थंय चला। तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तांतूं तुमकां कितें पूण मेळत? पातकी आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात न्ही गे। तुमकां बरें करतल्यांक मात्र तुमी बरें करचें जाल्यार तांतूं तुमकां कितें पूण मेळत? पातकी तशें करतात न्ही गे। जांचे कडचे पाटी मेळटले म्हूण तुमकां बरवसो आसा तांकां मात्र तुमी उसणें दिवचें जाल्यार तांतूं तुमकां कितें पूण मेळत? आपणें दिल्लें तितलेंच आपणाक पाटी मेळटलें म्हूण चिंतून पातकी एकामेका उसणें दितात। पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा, तांकां बरें करा, पाटी घेवची आशा नासता उसणें दिया, तोवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ। तुमी जातेल्यात भुरगीं परमोन्नत देवाची, कित्याक तो अनुपकार्यां आनी खोट्यांतय दयाळ। देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया। हेरांची झडती करिनाकात, तुमची झडती जावची ना। हेरांचेर अपराधी म्हूण फैसाल दिनाकात आनी तुमचेर अपराधी म्हूण फैसाल जावचें ना। हेरांक बक्षिया आनी तुमकांय बक्षणे मेळटलें, हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले। बरत्या मापान दांबून हालोवन ओमताशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले। ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले। देवाचें उतार हें। ताका मारी नाका, कित्याक सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताचेर हात उबारतल्यांक ख्यास्त मेळनासतना वचत। दावीद रायाची ही उतरां जिणयेक सुत्रां जातात। हर एक मनीस देवाच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो म्हणटना देवान ताका रस्तानांचो अभिषेक केला। तो मनीस ताका अभिमानाचो जाला। देवान रस्ताना मोगान आनी मनशापणान रचला म्हणटना कशें आमी थोड्यांचो मात्र मोग करचो आनी हेरांचो द्वेश करचो? तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तांतूं तुमकां कितें पूण मेळत? जेजूची उतरां चिंतपाक कारण जातात आनी जिविताचो उद्देश कितें म्हूण समजयतात। एक व्यक्ती आनेकल्याचो द्वेश करता म्हणल्या खातीर त्या व्यक्तीन पाटी ताचो द्वेश करीचें म्हणना। दर्यांत आसच्या मिठान कोणेय रावळेर बांदूंक ना वा ग्रेस्त जावंक ना। बगार एका थेंब्या मोवान एक घराणें बांदूंक जाता म्हळ्यार मोगाचो प्रभाव कितलो म्हूण कळीत जाता। एका व्यक्तीचो मोग केल्ले वरवीं त्या व्यक्तीतावन प्रतिफळ अपेक्षिचें म्हणना। बगार केदाळा मनशांतय आसलेले देव सैम हेरांतय वांटून घेताय, त्या दाळा देवूच ताचे थंय वस्ती करता आनी देवाचे सारके थंयसर परसळता। भाग्यवंत कुटुंबाक मागणे। भोवमान फावो जाल्ल्या भाग्यवंत कुटुंबां तूं जावन आसाय आदर्श संवसाराच्या सर्व कुटुंबांक। मोगळा जेजू क्रिस्ता ह्या संवसारांत मोरयेचो आनी जुजेचो भुरगो जावन नजरेंतांतल्या भाग्यवंत कुटुंबांत तुमची येयलोय। तुज्या माय बापाक विधेय जावन चल्लोय आनी सर रितींनी तांच्या उतरांक कल्तिमान घालें। अशें तूं मोरयेच्या आनी जुजेच्या आश्र्याकाल देवाक आनी मनशाक मानवा सारकें प्रायेन कुडीन आत्म्यान आनी जानवायेन वाडोवन आयलोय। मोगाळी मोरये तुवें पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन जेजूक जल्म दिलोय आनी मोगान ताका वागयलोय। देवाची कुशी सदांच तुज्या जिवितांत जारी दवरून जेजूक ताच्या मुखल्या मिसावाक तयार केलें। सांजुजे बापा तुवें जेजू बाळकाक हेरोदेच्या दावलेंतलो राखलोय। सुताराचें काम करन मोरयेक आनी जेजूक पोसलें। जेजूकी तें काम शिकोवन दिसपडटो ग्रास जोडूंक वाट दाखयली। मोरयेच्या आनी जेजूच्या उस्क्यार प्राण सोडून देवान तुका दिल्लें मिसांव संपयलें। आमकांय सर्व विज्ञान वारांतली राखून व्हर नितीवंत आनी प्रामाणीकपणान आमचो दिसपडटो ग्रास जोडूंक कुमक कर। जेजू मरी जुजे ये भाग्यवंत कुटुंबां तुमचे परी आमचें कुटुंब भाग्यवंत जावं दी म्हूण आमी मागता।
तुमी आमकां फावो केल्ल्या कुटुंबा खातीर आमी अर्गां दिता आनी आमचें कुटुंब तुमचे जतनेकाल समर्पून दिता. आमच्या अत्रेक सूख दूख कश्ट आनी वावर तुमकां भेटयता. आमच्या आनी संवसारांतल्या सर्व कुटुंबाचेर भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद देवून दी. कुटुंबांतले हर एक भुरगे जेजू बरी बऱ्या गुणांनी फुलोवन येवं दी. शारिरीक आध्यात्मीक आनी मानसीक रितीर तांची वाडावळ जावं दी. तांची तालंतां तुज्या राजा खातीर आनी हेरांच्या सेवे खातीर उपयोग जावं दी. हर एक आवय मोरये परी कुटुंबाचो दिवो जावं दी आनी हर एक बापय जुजे बरी कुटुंबाचो खांबो जावं दी. हे भाग्यवंत कुटुंबा तूं आमच्या घरांत वस्ती कर. आमकां सदांच देवाची खुशी करूंक शिकय. आमचें कुटुंब तुमच्या कुटुंबा सारकें भाग्यवंत कर. आमेन. पापसाहेबाची भलायकी बेगीनच बरी जावचे खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज समका येवं. तुझी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसा वेळी मागोंक सबार भाव भयणींनी तांची तेसावां धाडल्यांत आसता ती सर्व तेसावां आमी आतां सर्वेस्पर देवाच्या पांयां तळी दवरया. आमची तेसावां सर्वेस्पर देवाक समर्पया आनी आमच्या कश्टांत आनी गरजेंत सर्वेस्पर देवाचो आदार आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज समका येवं. तुझी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसान सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबां खातीर आमी आतां प्रत्येक तरान मागया. मरी माय आपल्या पुता लागीं विनवणी करून दी. सर्वेस्पर देव सर्व कुटुंबांत सुख शांती समाधान फावो करून दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज समका येवं. तुझी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा बेसाव आमचेर घाल. सलोंच्या कामी देवाचे कुशेखाल. शिकय तूं आमकां भागी तुजी साल. वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय. मोरये तूं आमची माय. जुजे तूं आमकां जाय. मागता तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय. मोरये तूं आमची माय. जुजे तूं आमकां जाय. मागता तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोबे आमकां मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा. आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.